मातशें सांग म्हणटा दिसलें मागीर कितें जालें थंय फोन मला बरो हांगासर पयर घाटार दांडेल मदल्या रस्तो मेळपाक मिटींग ती मागीर म्हणलें काय मला 5 भायर सरलें मिटींग पण येतालें पळय न्हू रातचें थंय मला जोया लेट जावचो जोय पळय ताका म्हाका डायबिटीज म्हाजो मुतपा सांग उदक इमिडियटली मुतपाक जाय म्हणून म्हाका मुतपाक थांबय बरो पूण दांडेल्या भितर रस्त्याक हांव थांबलो पळय न्ही तोय सलो हांव मुतपाक मुताक द्यायला हातांतलो तेका 2 फोन आसता एक हातांतलो फोनूच पडलो न्ही ताणें तसोच दवरलो मुतलो बितलो आनी तो फोन काडपाक गेलो तेन्ना सुशांत कोणी आसपास दिसता म्हणपा लागलो बटन लायलो गाडी येता आसतना येलो आनी खंय दिसलो त्या गाडयेन घातलो भितर आनी कौतुकाक फोन केलो हांवें भावा काडून हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो आनी मागीर ते सांगार येयले एम्बुलन्स घेवन म्हळ्यार हांगा यो खंय मोल्यार कडेन कितें तो मरे मदीं वाटेर बेळ्या वाटेर मदीं डल जावपाक लागलो सारको डल जावपाक ब्लू ब्लॅक जावपाक लागलो मागीर आनी पावस पडटा म्हणून गाडी फास्ट पावली जाल्यार थंय गाडयेक ओवरटर्न जालें सो ते मातशें टायम गेलो थंय कॉलेज जालो दोगां तुमी गाडयेन बसयल्ले गाडयेन बसलो म्हणजे गाडये कडेन आमी मुत्ताले न्ही गाडये थंयच आसताले थंय ताका चक्कर अशी हांव तो फकाणां करता कितें करतलो मागीर कसलो हें बीन तुवें पळयल्लो कोबरा फूल ब्लॅकआउट न्ही तो काळो कसलो एक्झॅक्ट अशी अनमोड काय ना अनमोड आसतना आमी गेले म्हणटा मागीर दांडेली रस्तो आसता भितर आसता थंयच्यान आमी येवन वयर दांडेली हॉटेलाक जेवतले म्हणलें कितें टायमींग कितें जाल्लें अरावंड आमी अरावंड एक जालें आशिल्लें आनी येतना जालें काय वयत ना येतना जाल्यार आमी हांगासर 5 कितें गेल्ले आनी येवन म्हणल्यार घाई म्हणल्यार रातची येवपाचें अशें कितें म्हणल्यार काम आसलें कितें म्हणटालो ना तशें काय नॉर्मली आमी थंय गेले म्हणटकीर आमी थंय रावपाक वचनासले न्ही हां म्हणल्यार येताले तुमी अशें सच्चे तो कोणाक मिटींग करपाक गेलो कोण फ्रेंड आयलो आनी कितें गाडयेन कितें बरें उरलेलें तुमी वचत आसताले हे बी पयलींच हे पयले फावटी पयलीं उदक अंदेली गेलो तो आनी हांव पकडा आसलो तो थंय गेलो आनी हांव तुका हें दाखयलें ताणें खंय चावलो तो दाखयलें ना पण तुका कळ्ळें तेकाच बरो म्हाका हॉस्पिटलान आयलो तेन्ना तेणें म्हाका कशें केलें तेन्ना एक मनीस दुखून पडलो पण तोंडांतल्यान फेस बीन तशें काय ना तशें बी कांय ना तशें काय ना म्हाका मागीर हॉस्पिटलान ताणें म्हणलें की ताका स्नेक बायट म्हणून तो बरें निवळ जालो हां आतां पोस्टमॉर्टमाक हें केलें दिसता रिफर केल्लो भाव गेला कौतूक गेला मडगांव गेला आनी तुमी थंयचें काम करून रिटर्न येताले हय तूं एकल्यानूच ताका गाडयेन घालून मागीर हाडलो आनी कोण कोण ना. ना पूण दांडेलीच्या रामनगर लागीं आसलें रामनगर काय ना न्ही बरी हेल्थ सर्वीस कांय ना हेल्थ सर्वीस काय ना तूं व्हडली आनी वयल्यान रेंजूय ना आनी रेंजूय ना आनी पावस पडला तूं थंय तूं थंय गेलो तूं बेळगांव वचपा थंय फॅसिलिटी ना न्ही सो एटलीस्ट सांग कितें आतां आमी गोंयान बरोडा कितें आनी ताच्या भावाक फोन मारलें गाडी घेवन यो म्हणून सो म्हाका तो पावलो एम्बुलन्स येयलो म्हणजे ऑक्सिजन तूं डायरेक्ट मोल्या व्हरून येयलो मागीर ती घेवन मोल्यार देलो मागीर थंयच्यान मागीर 108 केलें एकशे ते घेवन आयले पण तेन्ना सुद्दां मोल्या पावलो तेन्ना ही वॉज स्टेबल ऑर स्टेबल नासलो स्टेबल म्हणजे वाटेर बाबा उदक बिदक कितें मागलें तुजे कडेन गाडयेन कितें काय ना तशें काय स्टेबल नाशिल्लो तो ऑलमोस्ट मागीर उलोवंक तें उलयता तो उलयलो उलोवंकूच ना तेन्नाच बसलो तेन्नाच गाडयेन आपल्याक दिसता म्हणून मागीर जाता कांय खेळा कितें न्ही सो तो जेन्ना मागीर जॉब जालो जाल्यार म्हाजेर प्रेशर येयलो आतां रेंज ना न्ही म्हाका कितें गाडी सकयल रेंज जास्त हांकां फोन मारचो पडलो मागीर अभी म्हणटा बोला मागीर अभीक सांगलें तूं हांगा तर घरा तर आनी तुकाच सांग म्हणून घेवन थंय अशें जालें म्हणून मागीर ते सगळे भायर सरले आनी थंय आयले थंय मागीर ते थंयच्यान मागीर तेंच्यांनी हॉस्पिटलान हाडलो 2 सुमार थंयच्यान भायर सरले तुमी 2 देडाक देडा एक ते 2 आनी हांगा हॉस्पिटलान केन्ना पावलें कोण देड ते मागीर एक तिना तेन्ना मागीर आमी सगळे आसले न्ही एम्बुलन्स घेवन सगळे आशिल्ले पण हें जावना म्हणटा सेफ जावना बरो फ्रेंडा मिस करता सामको बरो फ्रेंड म्हणजे परस म्हाजो जीव म्हळ्यार तो
कित्याक आमी तेणें सदांच पयला तूं वांगडाच तेजे कोविड आसता टायमा वयल्यान तुमकां आणि सामकें जून कारण की सांगलो आतां मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूंक शकना मम्मी म्हणटा केतन वतना तूं आसा न्ही केतना वयली कित्याक हांव कितें सांगलो हांव सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूंक शकलो ना आनी आयज हांव ताजी आज मरणाची बायट दितालो हें चड दूख म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो सीएम जालो ही बायट दिवपाची आनी इच्छा आयज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजे किंवा तें सगळ्यात वायट दीस ना तुमकां पळयलें सामकें तेजे वयर सामकें आणि शेवटी तुझ्याच वांगडा हाडलें ना त्याला आनी तेणें म्हाका ना केन्नाच हय ना आनी केन्नाच क्वेश्चन करूं हें कित्याक केलें तें म्हाका केन्नाच आमी तें सगळें उलयताले की तो दुसरो म्हाजेर केन्नाच केन्ना तापलो ना इतलो आमी हें आशिल्लें पळय दिल्ली वचून येयले आसता तुमी दिल्ली न्ही? आसले आमी दिल्ली आसले दिल्ली आसले मागीर बॉम्बे हाडून मागीर सांगलें पूण म्हाका आमची पुजा आसली हां. सो हांव तेजो भुरगो सो दिल्ली वांगडा खंय वयता तें हांव सगळे जे फॅमिली फंक्शनाक म्हणटा वांगडा आसतलो म्हणटा सेलिब्रेशन फोंडेकार सगळें गोंयभर लॉस जाल्ले सारकें आनी केतन भाटेकर असो पळय बरो व्हडलो लॉस आनी फोंडेकाराक जो येदो व्हडलो लॉस डेवलप जावपाचें आतां तें कशें जाता म्हणून आमी केतनाक एक बरें फोंडे डेवलप करतले हे हितून पळयताले आतां प्रत्येक जे मनीस येता ते म्हणटा आतां आमचे फोंडेचें जातलें कितें ते फोंडेकारांचो लिडर असो म्हणून एक बरो पळयता, बरो लिडर म्हणून खूब पळयताले आसा पूण एक बरो लिडर जो दुश्मनाक जाय फोन मारलो म्हणून ना केन्ना म्हणना अजून कित्याक चल सोड दी तेका सगळ्यांक पावपी म्हणून सगळें पावला आनी तेजी जेन्ना अशी हें जाता तेन्ना तेका आमी कांय करूंक शकले ना ती एक मोठी आमकां म्हणजे म्हाजी उरतय मरे तेका आतां आयज सुप्रीम कोर्टान हियरींग आसता न्ही आयज आशिल्लें आयज आशिल्लें. म्हाका ते पोस्टपोन जालां कितें खबर ना तो म्हाका या म्हणटालो पळय लास्ट टायम कितें जालें आमी एका कामाक गेल्ले सो ताका सडनली फोन जालो की फाल्यां 11:30 टच जावपाचें तो बोलो आसत कपड्यांनी यो आमी बॉम्बे वता सो म्हाजें तशें तो आतां पयलो काल कशें जालें तो वतालो आनी तूं यें जाल्यार आपूण एकटो वता म्हणपाक रावलें ताका खबर आहा आपूण एकटो वता म्हळ्यार हांव तें केन्ना एकटो सोडना म्हणजे आमचें Bonding आसलें. खबर आहा कशें कितें तें बॉन्डिंग आसलें बॉन्डिंग जालें एवरी फ्रायडे तो महालक्ष्मी वयतालो सकाळचो न्ही अभिषेक करपाक थंय आमकां पावर मिनिस्टरान सांगलें देवाचें तेणें इतलें केलां की देवान तेका कसो व्हरपा ना आनी इतलें देवाचें केलां तेडे हांव एक ताज्या वाजोन गाडी बोले श्लोक म्हणटालो म्हणटा ताका म्हणटालो तूं अशें सगळें अशें तकलेन दवरता भाशणाय दवरता श्लोकूय दवरता बरो ऑरेटर सारको बरो बरो तसो ना लिडर जावपाना गोंया फोंड्यान न्ही आनी गोंयान जावपाना हें तुमकां हांव ठामपणी सांगता बरो ऑरेटर सामको आमकां एक बरें व्हडलें लॉस हें कितें जालें पळय न्हू आनी आवय म्हाका तेजी मम्मी म्हाका सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसा न्ही रातचो भोंवता दिसा भोंवता तूं आसा म्हाका केन्नाच टेन्शन ना म्हणून आनी म्हाका इतली तुका मम्मी तेच पांय पडलो चूक जालें हांव कांय करूंक शकलो ना म्हणून मम्मी म्हणटा मम्मी म्हाका म्हणटा ना तुज्या तुजे कडेन जावना म्हणजे कोणूच करूंक शकलो ना ते सिच्युएशन तशें नाशिल्लें त्या टायमार देवान दवरपाक जाय फोंडेकारांक दवरपाक जाय